रेव्हेन्यू सरप्लस 2400 crores आशिल्लो तो हे फावटी 1423 crores जालो. फिस्कल डेफिसीट 1.10% आशिल्ले ते हे फावटी आमी 2.20% अचीव केले आणि आउटस्टँडिंग गॅरंटी 405 crores आशिल्ली हे फावटी 298 crores जाली. म्हणजे बजेट रिसिप्टाचेरूय बी भर दिल्या. It is not only on the expenditure side, identify the new sources of the revenue. एक instructions दिला. Budget assurances दिली ती implementations करपा खातीरय बी. Utilizations of the budget हातूंतल्यान एक थोड्या डिपार्टमेंटांनी आपलो बजेट युटिलायझेशन हे टार्गेट कंप्लीट करूंक नाशिल्ले. अशी जवळपास 24 डिपार्टमेंटां मेळ्ळी की जेंच्यांनी लेस दॅन 30% बजेट जो आसा पळय वो आपलो युटिलायज केला. तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिला की तेंच्यांनी जाता तितकी 24 डिपार्टमेंटांनी तेंचो बजेट एक्चुअली 1680 crores आशिल्लो बट ते फक्त 323 crores ते युटिलायज करपाक 1285 crores ऑफ बजेट तेंच्यांनी युटिलायज करूंक ना. नवीन एकाच सप्लिमेंटरी म्हणून बाकीच्यांकूय दिवपाक हे करतले. आनी बजेट स्पीचीत दिल्ले सगळे हे जे आसा पळय फाटली फावटी प्रॉमिसीस ती ऑलमोस्ट ऑल एक 5-6 सोडली आसा जाल्यार बाकीची सगळी जी आसा पळय ती घेतलेली आसा.